आणि आमकां लोकांक साम प्रॉब्लम जाला आणि तुम्ही काल म्हाका येता म्हणून सांगलें न्हू सो ताका लागून तुमकां मातशें ते बिझी आसा न्ही मागीर तूं लायक लोकांक चड म्हणजे चड ट्रबल जाता सो ताका लागून मागीर आमची कन्स्ट्रक्शन स्टॉप केलें आमकां म्हणलें दुसरे सायड डायवर्जन प्लेस दी वचपा वार जाल्यार म्हणून मागीर आमी तुमकां करपाक हांवें दिताय म्हूण सांगलें ना जाल्यार म्हणून आमी दिनाय म्हूण सांगलें आमचें लायक म्हाजें ओन लायक आतां म्हणल्यार मातशें डिफरंस पडटा पयलीं तुका कांय नाहलेंच कशें सारकें कन्स्ट्रक्शन बी चलता जाल्यार पयलीं म्हणल्यार कितें पयलीं चलले रेंदेर आनी तशें करून आसलें सो लायक ओल्डन टायप कशें आतां मातशें सगळें न्यू कर जालां म्हाका घर कन्स्ट्रक्शन कन्स्ट्रक्शन चड जालें ओल्ड आतां कांयच ना कशें सगळें न्यूच जालां चडशें आनी तुमी लायक ओल्ड ट्रेडिशन ट्रेडिशन या ट्रेडिशन म्हणल्यार पयलीं आमची हिंगा ती घुमटपा जातालीं फूल ओल्डन टायप लायक 25th December आमकां फेस्त जातालें सो ते कपेलाचें मागीर ते एक तियात्र म्हणून जाता सो आमी तें चालूच दवरलां तिंगा ती घुमट वाजयतालीं अशें करून सो ती आमचें तें चालूच आसा कशें ती आनी आमी बंद दवरूंक ना ओल्ड ट्रेडिशनल तें या लोकलिटी म्हणल्यार माझी मेन म्हणल्यार तुमकां आतां सांगलां सो तें एक एक्चुली आमच्या वाड्यार फेमस म्हणून अशें प्लेस कांयच ना न्हू सो म्हाका तें एक ड्युप्लिकेशन करून तें एक करपाक जाय आनी आमचें कॉपेल आसा पळय एकल्यार तें एक म्हणून तें सामकें ओल्डूच आसली सगळीं जालीं म्हणटा तेकूच आसा तें एक वगैरे कन्स्ट्रक्शन करून तें करपाक जाय लायक आनी आनी हांव चिंतालें आनी दोन तीन लेख आहाय म्हाजे तश्यो त्यो पळयता ट्राय करून जाल जाल्यार जावपाचें ना जाल्यार कित्याक ऑलरेडी म्हाका 5 years आतां ऑलरेडी 2 years जातलें 3 years भितर तेंय म्हाका करपाक जाय कशें